आई डेप्यूटी कलेक्टर मधुन नार्वेकर एंड रिटर्निंग ऑफिसर फॉर द इलेक्शन ऑफ द चेयरपर्सन ऑफ कांकोना म्युनिसिपल काउंसिल दिस इज हेल्ड टुडे 5/2011. There is one nomination form is filed by the client Desai Sara and second year also by form is nomination is correct form. The signature is also verified is correct. There is only single forms received from this council for the post of chairperson. I, deputy collector and returning officer Madhu Narvekar, hereby declares, announce that the forms filed by the candidate and councillor Naik Desai Sara is valid. And I declare that under rules 52, order issued by the director of municipality as a returning officer declared that Naik Desai Sara has been duly unopposed declared as a chairperson of Kankonda Municipality. Proceeding will be sent immediately and signature of all the candidates who are present may be taken on records. Proceeding close. देड वर्स आसलो म्हण हांवें रमान 3 महिने हांवें 1.5 महिने आमी सायमनान 1.5 महिने अशें 6 महिने करून आमी लक्ष्मण मुखारले 6 महिने दितले अशें आमी थारायले आसा. आतां फुडें एक तुमी नगरसेवक म्हणून जेन्ना आसतना तुमगेले वॉर्डांत तुमी काम करपाचे विचार केल्लो. आतां तुमकां 12 वॉर्ड जे आसा त्या 12 वॉर्डांत डॅवलपमेंट करपाचो हे उरतले अशें तुमी तकले कितें कितें धरला कितें डॅवलपमेंट करपाचे तुमी विचार केल्लो आसा. अशें सायमन आसतना जे कितें काम केल्लें ते रमान कंप्लीट केले आनी रमो जेन्ना काम आसा तेणी सुद्दां खुबशे काम केले आसा डॅवलपमेंट केले आसा म्हण जे कितें पेंडींग आसा ते हांव मुखार घेवन वयतले सगळ्याक बरोबर घेवन आनी ते कंप्लीट करपाक ट्राय करतले. तुमचे प्रिफरन्स कितें अशें म्हणल्यार मेन सगळ्याक घेवन बरोबर वयतले आनी जी कितें काम डॅवलपमेंटाची काम गरजेची आहाय काणकोणाक ती सगळी हांव करतले. म्हणजे लायक रमा टायमार खुबशीं प्रोजेक्ट आसा आमगे मुन्सिपाल्टीची आहा आनी फिश मार्केट आसा पाथवे आसा फूल ब्युटिफिकेशन ऑफ पावल धरले ते 4 रस्ते म्हळ्यार 4 रस्ते धरले ते मुखार आख्खी मुन्सिपाल्टी ब्युटिफिकेशन करपाची ते आनी बाकीचे मागीर वार्डाचे सगळे 12 वार्डाचे जे जे काम पेंडींग आसा जे काम तांकां करपाची इच्छा आसा ते सगळे हांव मुखार व्हरतलें आनी ट्राय करतलें म्हाज भशेन 7 जाणां आमी एक बरोबर रावन सगळीं 12 वार्डाची काम डॅवलपमेंटाची करतली हें आश्वासन दिता. Thank you.
ह्या समारंभासाठी तुम्ही खास होता आमंत्रित आहात. इथं जे आमंत्रित आहेत, जे मान्यवर आहेत, त्यापैकी आपले राजेंद्र देसाई माजी नगराध्यक्ष आणि या नगरपालिकेचे पहिले नगराध्यक्ष इथं आवर्जून उपस्थित आहेत. दुसरे आपले माजी नगराचे रमा नाईक गावकर, शुभम कुमारपंत, त्याचबरोबर इतर नगराध्यक्ष मी नावं घेत नाही, आपल्या श्रीस्थळ पंचायतीचे सरपंच सेजल गावकर आणि इतर मान्यवर सगळ्यांची नावं घेत नाही. आज मी इथं अभिनंदन करण्यासाठी उभा आहे. खरं म्हणजे या काणकोण तालुक्याची राजधानी काणकोण म्हणजे चावडी आणि नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष इथं जेव्हा काम करतात तेव्हा अभिमानानं सांगावं लागतं की काणकोण काणकोण तालुक्याचा सर्वांगीण विकासाचा जर केंद्रबिंदू जर कुठं ठरत असेल तर चावडीवर आणि या नगरपालिकेमध्ये ठरत असतो. कारण सर्व विचारांची आणि सर्व अशा आपल्या पंचायतीचे जे अभिनव कार्यक्रम जे होतात ते खास करून मामलेदार ऑफिस, सार्वजनिक बांधकाम खाते, इतर सगळे सरकारी कार्यालय जे आहेत ते आपल्या नगरपालिकेमध्ये आहेत. आणि नगरपालिकेचा कारभार जर सुंदर चालला, नगरपालिका जर सुंदर विचारांना पुढे जात असेल तर संपूर्ण काणकोण तालुका पुढे जाण्याला वेळ लागणार नाही. आणि त्याच पळीनं आजच्या या 5 वर्षाच्या कारकिर्दीत ज्या नगरसेवकांकडून उत्तम कामगिरी त्या काणकोण तालुक्यामध्ये आणि या नगरपालिकेमध्ये घडत आहे, आता त्यांच्याच कारकिर्दीत भव्य ही अशी नगरपालिका आता चावडीवर उभा राहत आहे. सगळ्याची अभिमानाची अशी वास्तुत्व आम्हाला पाहायला मिळणार आणि म्हणूनच येत्या काळात तुमच्याकडून भरीव काम हो आणि तुमच्या सहकार्यांना जे तुम्ही आता नगराध्यक्ष निवडले आहात त्यांना तुमचं सगळं सहकार्य घडो आणि त्यांच्या हातून उत्तमोत्तम कार्य घडो अशी परमेश्वरामाची प्रार्थना करतो. आणि मला बोलावण्यात दिल्याबद्दल मी तुमचं आभार. आजचे आमचे नवनिर्वाचित नगराध्यक्ष भाई सारा देसाई, इतर सगळे माजी नगराध्यक्ष, नगरसेवक, सरपंच, श्रीस्थळचे सरपंच, सगळे मानेस आणि हंगा उपस्थित असले सारा देसाई हांचे वेल विशय बर मागपी आजचो ह्या शुभघडी फक्त हांव सारा देसाई हाचे अभिनंदन करपाक आसा. आनी नगराध्यक्ष जाल्ले बद्दल हांव पयलीं सांगलें बाबा नंदू की तो उलयता तें रिक्वेस्ट केलां तेणें सांग सांगल्या की जबाबदारी कितें ती एक नगराध्यक्षाची आनी आतां हे पावसा दीस चड जबाबदारी तुजेर आसा तेन्ना लोकांचे सगळ्यांचे समाधान तेन्ना जायना पूण समाधान करचें अशें तुजे कडेन मागता आनी पोटी पड तुका सगळें वेल चिंता. देव बरें. मेंबर्स ऑफ द म्युनिसिपल कौन्सील, पास्ट प्रेसिडेंट मिस्टर राजेंद्र देसाय अँड सगळे जमलेले वेल विशर्स अँड वेल विशर्स कन्वर्ट युअर म्युनिसिपल एरियातले सिटिझन्स. जेन्ना गोंय स्वतंत्र जालो तेन्ना माय फादर राजेंद्र वो अंकल डॉक्टर विठ्ठल देसाय ही वॉज अपॉयंटेड एज अ एडमिनिस्ट्रेटर न्ही एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ एंटायर काणकोण अँड ही वॉज इन चार्ज ऑफ एवरीथींग फ्रॉम फॉरेस्ट डिपार्टमेंट टू एक्सायज डिपार्टमेंट टू एवरीथींग. ताणें फक्त एक खांडेपारकार म्हणटा का फायन घातिल्लो म्हाका याद जाता आनी मागीर मागीर तो हेल्थान गेलो and retired as the chief health officer of Kanakana. So, I was asked to Madam Sara that Kanakana municipality has a lot of people in business. What do you want to do? Nothing. Zero. What do you want to do? Income, what do you want to do? At that time, many people have to live in the shack, in the hotel, and in the hotel. So, we have to do our business. Many people have to live in the shack. आनीक तांकां ट्रेड लायसन्स मेळपाक मातशें डिफिकल्टीज जातात. सगळे कायद्या मातशें तें सगळें सारकें जावपाक जायना अशें जायना म्हण न्ही कायद्यान करा तुमी पूण चडांत चड लोकांक हॅल्प करात
लॉज आर मेड बाय द ह्युमन बीइंग फॉर द ह्युमन बीइंग अँड फॉर द ह्युमॅनिटी. हे लक्षात दवरून तुम्ही लोकांना ट्रेड लायसन्सचे बी देऊचे हे करचे. आय विश यू ऑल द बेस्ट. मल्लिकार्जुन नमस्कार करता. आणि आज न्यू नगराध्यक्ष निवडपाक आमच्या मध्ये आसात आमचे काणकोण नगरपालिकेचे पहिले नगराध्यक्ष राजेंद्र देसाई आणि तसेच आमचे बाकीचे जे माजी नगराध्यक्ष शाया कोवळपंत प्रार्थना नायक गांवकार सायमा दुबेलो दिवाकर पागी अजय भगतले किंवा आमच्या मदीं बाकीचे सगळे काउन्सिलर. पयले वाटेर हांव साराक न्यू नगराध्यक्ष सर्व शुभेच्छा दिता. आनी ही नगरपालिका म्हणल्यार भरपूर काम आसता. कित्याक तूं जर न्यू आसा तर तुका आमी खंय तुका खंय कामां जर समजलना तर आमी हे सदांच तुमचे उर्बा आसतले. आनी जेन्ना हे काउन्सील घडयता आसतना सारान किंवा शंभान केन्नाच आपल्या नगराध्यक्ष पद दी म्हणून सांगलें नासलें म्हाका. आनी आमी जो आमचे मध्ये एक करार आसलो त्या हेतून शंभाक खबर पसून नासले आपल्या बाबा तितून एक देड वर्स आपल्याक दवरला म्हणून. शंभू म्हाका आतां आपल्यान मागना आसतना मेळ्ळा खंयची गोश्ट जर बरें काम करता ती मागना आसतना मेळटा. तशी शंभर आनी सारा दिसता म्हाका ही नगराध्यक्ष मध्ये मागना आसतना मेळ्ळा. मनशान काम हें भरपूर करपाक जाय. आमी पसून जे आतां काम करताले पळय हांव पयलीं नगराध्यक्ष आसलो म्हाज्या नंतर मागीर मिसेस जाली परता हांव जालो पूण काम भरपूर केला. लोक कित्याक म्हणो कित्याक थोडे कडेन गार्बेजी लागून लोक उलयता आसाय. आमच्या काणकोणांत जितले निवळ आसा तितली गार्बेज दिसता म्हाका आनी गोंयांत खंयच निवळ नासतली. आमी अवॉर्ड पसून मेळ्ळा जे आमच्या सायमनान काम केल्ले आमी काम केलें तें सगळें काम पळोवन आमकां हो अवॉर्ड मेळ्ळा. तर त्या अवॉर्डाचे पसून लोकांक उलयलें कितें आमी तो अवॉर्ड घेवपाक शकनाय म्हणून करपाक लायकी न्हू म्हणून. तरी हांव तेजेर कांय उलयना. हांव हें 100% गार्बेज निवळ जालाय म्हणना. आतां हेजे फुडें जे गार्बेज निवळ करपाचें काम आसा पळय तें उरलें ती हें उरता तें आमचे सारा करताले हें म्हाका 100% खबर आसा. आनी बऱ्या पैकी काम करताले आमचे सात हेजो सात म्हणल्यार तें तुका सांगताले. आमी 12 काउन्सिलर वार्डान जें काम आसा तें बरे भशेन करता तें खंयच्या सात आमचे सात जाणां सपोर्ट जालो तरी 12 वार्ड हेजे नगरपालिकेचे 12 वार्डान तें काम करपाचें कोणाचेर कसलेंच हें करपा ना टिके करपा ना. आतां तुगेलें काम करपाचें तुवें काम करीत रावपाचें आमगे सदां सपोर्ट आसतलो. तुका जरी एखादें पणजी जावं खंय वचपाक त्रास जाता किंवां शंभर आसा आमी आसाय तेंचें काम घेवन वचपाक जाल्यार तुमी आमकां सांगपाक जाता. आनी सदांच आमी तुमी कितें काम करता तेजेर आमगे नजर उरतली कित्याक तूं फाटी पडटा जाल्यार पसून तुका सांगपाचें हें काम आमचें काम. कित्याक आमी हें पयलीं केलां आनी दुसरो आमकां नगराध्यक्ष जावचो असो दिसता. कित्याक हांवें पसून 8 दीस पयलेच रिजायन जालो. कित्याक तुगेलो एक दीस कमी जावपाक जायना. जशें आमी देवळा कडेन उलयलें तशें सगळें घडत वयतलें आनी तेजे फुडें जो तुगे टायमार आसा पळय त्या टायमार तुवें देंवपाचें आनी मुखार जो आमचो लक्ष्मण बाब जावपाचो तेकाय दिवपाचें इतलेंच हांव दोन चार बूक करता देव वचून. म्हाका दिसता ही चवथी पाठ आसता मागीर शाळाक साराक अभिनंदन करप कारण त्या दिसा पंपडले तेन्ना केले पयर आनी मदीं मेळ्ळे तेन्नाय केले काल आमची मिटींग आसली तेन्नाय केले आनी आयज खरो टायम येयला तेका खरें ऑफिशियली अभिनंदन करपाचो. म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की ज्या पद्दतीन एक 100 जावं 15 जावं 10 जावं 20 जावं अशें जेन्ना जेन्ना बायलां खंयचो प्रोग्राम आसता जावं खंय ते घेवन वचपाचे आसता ते पर्सनली जावं रेल्वेचेर आसूं बसीन आसूं जावं गाडयेन आसूं ते सदांच आपल्या कार्यकर्त्या बरोबर उरता. आनी तीच एक कित्याक सगळे जगा निवडून हाडलो तेंची इनवॉल्वमेंट जर कार्यकर्त्या बद्दल बरो उरलो जाल्यार तो सतत तेंची तेंची जी कामां आसा ती जायत रावता. म्हाका अशें दिसता की पूर्ण काणकोणचे म्युनिसिपल एरियेचे ते बाब शंभा तशें साराचे लोकां कडेन रिलेशन बरें आसा. जर कोणाचें कितें काम आसलें जाल्यार ते सरळ दार उगडी करून तेंच्या ऑफिसाचे तेंचे पर्यंत येवन आपलें काम करून घेवपाक एक संदी लोकांक उपलब्ध करून काणकोण म्युनिसिपालिटीच्या सगळे काउन्सिलरांनी करून दिला अशें म्हाका ह्या वेळाचे उलयन दिसता. आनी परत एकदां साराबाईचे हांव अभिनंदन करता आनी सगळें देव बरें करूं. मुखार बशिल्ल्या सगळे मानेस्ता आज आमकां खूब आनंद जाता की आमचे भितरली एक महिला ती काउन्सिलर म्हूण निवडून येता आनी आज नगराध्यक्ष जाता. ही सगळी महिला खातीर अभिमानाची गोश्ट आसा आनी सगळ्या काणकोणची महिला आनी बीजेपीच्यो महिला मोर्चा आनी गोंयचे महिला मोर्चाचे व्हायस प्रेसिडेंट आसल्यान आमच्या गोंयच्या सगळ्या महिलाच्या वतीन हांव बाय साराचें मना काळजांतल्यान अभिनंदन करतां.
म्हाका खबर आसा एक महिला ही सारखीच काम करतली आणि म्हाका खूप आनंद झाला की रमाकांत भाईन सांगले की आम्ही सदांच तुझ्या फाटल्या आसा. म्हाका खबर आसा हे सांगला जाल्यार सुद्दां ते आसतलेच आणि हे काम फुडें व्हरतना सगळ्या नगरसेवकाचे त्यांना आधार जाय आणि तुम्ही करतले आणि ते प्रमाणे आमकां कितले तरी अवॉर्ड मेळिल्ले आसा आणि साराच्या हातान सुद्दां आमकां काणकोणाक अवॉर्ड मेळटलो. आणि सारा तू अशेंच सगळ्यांक बरोबर घेवन काम कर आणि आमचे काणकोणचे नाव वयर काड. माय मोगाचो सगळ्यांक नमस्कार. भाई सारा आज हांव चड खुशाल भाई सारा हो पोस्ट घेतलो म्हणून. तशेंच हांव आतांच आमचे जाणट्याच्या आयकल्लां भाई सारा आतीच दवरून लोकांच्या जाणट्या लोकांक सगळीं देवळां दाखोवन हाडल्या म्हण चड खुशाल जालो. सारा बाय अशेंच तुवें वावुरचें आनी लोकांक उपचार दिवची आनीकूय उरपाक दिवची. जाणटे लोक आसा ते तेंचो तुका सदांच आशिर्वाद आसतलो तुजें काम मुखार व्हरपाक. हांव चड आनी चड खुशी जालां भाई सारा हेका लागून देखून म्हाका उमेद येयली हिंगा येवन तुमकां दोन उतरां सांगपाक. भाई सारा हांव तुका सांगता आयज चडशे भुरगे जाणटे मेणटे एक हातीन मोटरसायकल चलयता एक हातीन मोबायल हे सारकें न्हू. जायते हे एक्सिडेंट हिंगा जातात ते एक्सिडेंट खूब कमी करपाक जाय. तशें म्हाका उडास आसा आज काणकोणा एक्सिडेंट जावंक पावले ते चड आनी वाडोवप जावं ना ते कमी जावपाक जाय. तशें काणकोणा पयली गाडी आमची चार रस्त्याच्यान सुरवात जाली जी आजून उगडास करताय जाणटे लोक. इतलें सांगून हांव तुज्या फाटल्यान येवची आसा ती पालवी तुका मुद्दम आदार दितली म्हणून म्हाका हा खात्री आसा. देव बरें करूं सगळ्यांक येतल्या हिंगा येवकार. आयज आमचे जे 27 चेअरपर्सनाचे सिटी आयज 27 जालेत. आयज जालां ते 27वें खरेंच खूब खुशालकाय भोगता. आयज हांव दोन पाटी जालो रमबाब जालो आनी आमच्या पयलीं जायते जावंक गेले सगळ्यांनी काम करीत येयले पूण सिट्युएशना प्रमाणे काम करीत वयचें पडटा. आनी आयचें आमचें फंक्शन तूं सगळें येयलें तेका सगळ्यांक खरेंच काळजांतल्यान सारावेळेचो मोगांतल्यान आमचो मुन्सिपालिटीचें आमी काम करतात तेंचोय तुमकां येवकार असो. पयले सुवातेर कॉम्पिटिशन म्हणून सारावाय आत्ता आमचे चार पर्सन जाला सो तुवें कांय भिवपाची गरज ना. कित्याक आमी 12 जाण तुमकां सपोर्ट करतले. जर कोण करना जाल्यार आमी सदांच आसाय तुका हाडू वाडपाक गरज ना. तुवें फकत कामाचे तुगेलें लक्ष घालपाचें पूण वयर सकाळ जाता आतां रामान सांगलां तुका तशें काम हें करतना आमकां जायत आडपड येताय हें आमी जाणें आतां तुका कळटलें. पूण त्या कामां आडपड येता म्हणून तुवें हाडू वाडपाक गरज ना. आमी मुखार वसत रावपाचें कित्याक आयज आमकां आमचो काणकोणचो आमदार जो आसा तेचो फूल सपोर्ट आसा आनी त्या सपोर्टाचें आमी जायतें काम केलें आनी हेजे मुखार फुडल्यान ती करपाक जाय. कित्याक निवडून येयल्या म्हणून आमी बसल म्हणून आमचें काम जायना. कित्याक आमचें काम करतात तें लोकांक दिसता तेजे उपरांत लोक आमचेर चित्ता बाबा आमी खरेंच पोस्टा वेल्यू आसा काय ना आमचो आमचे आमी केपेबल आसा काय ना. देखून आमी एकवटान रावन जशें आयज पसून आमी येयले तशी आमी मुखार एकवटान रावन हें काम करया काणकोणचे उदरगत करया. पावळे तीन वाट आमी सदां केन्ना मुन्सिपाल्टी आमी तीन वाट पयली आहा म्हणटा आमी गेले 10-11-12. कित्याक हे आमगे एक लायनीन आहाय 10 आहा इकरा आमचो साराबाय आनी 12 आमगेलो लक्ष्मण बाब. सो हे तिगय आमी कितें जालें धांवताय रोखडे पूण येजमान वतलो कितें आमी वेगळे येजमान न्हू पूण एक उमेद येता तिगां एकट्या येतले काम बरें करून जाता आनी लोकांक उमेद येता. सो अशेंच आमी एकवटान रावया मुखार धांवया सदां काम उरलें तितलें आमी आतां पावसाचे दिसा खूब येतलो फोनाचे येतले ना हांव म्हणपाकूच जाय कित्याक काम जावपाकूच जाय. सो आमी धांवन शिवाय तें काम जायना. तूं धांवत राव आमी तुजे बराबर आमी धांवतले आनी काम करून आमी काणकोणची उदरगत उरलें आतां कामां चालू उरतले तशें आमी करीत रावया आनी ह्या लोकांय पळय आसा न्हू तें आमी फुलफील करपाची ट्राय करूया. कित्याक सगळेंच काबार जावचें ना कित्याक आमी सगळें तेन्ना हाडल्या आनी मुखार येवपाक तेंकांय कितें जाय न्हू. सो काम म्हणटा काबार जावचीच ना. सकाळ सकाळ आमी जात तितलें आतां गार्बेजी वयल्यान सांगलां बरेंच काणकोणान जितली गार्बेज क्लीन म्हणटात तितलें हुंयच ना. आमी म्हणटाय की आमी फुल्ली क्लीन केल्या म्हूण कित्याक फुल्ली क्लीन जायच ना. आमी अशें काडून येताय सांजे राती हाडटाय दुसरे उडयताय. सो त्या लोकांक चिंतपाकूच जाय बाबा एक करताय तें काम खरेंच त्रास करून करताय जागे दिलो आहाय त्या जाग्यार दवरल्या जाता पूण लोकांक कितें आपल्याक काडून दुसऱ्या दुसरे उडयलें म्हणून जालें आपल्या तरी निवड पूण तशें करचें न्हू. म्हगे एक उपकार सगळो लोकांक मागता लोकां लागीं हें करनाकाय आमी जाता तितलें काणकोण निवळ करपाची ट्राय करताय आमी सदांच आसतली. आयज आमचे प्लांटा वयल्यान आमी डेली सावडी धाडटाय
आमकां ग्रांट आमकां चलोवपाक आमकां गार्बेज ना तरी पूण कितें जाता लोक वाटेर रान उडयतात तेचो आमकां प्रोब्लेम जाता तर लोकांक उडोवचें न्हू तातूंत आमकां सांगलें डोर टू डोर आमी चालू आसा खंय तर रस्ते अशे आसा जाल्यार आमकां कळोवचें आनी जातलें आमी काणकोण निवळ करपाक आमी वावुरया सगळें एकठांय रावन राव वावुरया इतलें सांगून हांव दोन दुसरो भिरां देव करतलो पयलीं म्हळ्यार हांव काणकोण नगरपालिकेक पयर सुद्दां शुभेच्छा दिता कारण आतां 3 वर्सां 3 म्हयने जाल्लीं आसा आनी नगर नगरपालिका इतली बरी चलता ताका लागून म्हाका खूब उमेद जाता आनी ह्या नगरपालिके भितर आतां आमगे सायमन बाब जालो रमबाब जालो आतां सरबाय येता आनी फुडलें लक्ष्मण बाब जातलो आनी ते देवा कडेन दिल्लें उतर पाळटात ह्या बद्दल तांचें हांव अभिनंदन करतां. दुसरें म्हणल्यार काणकोण नगरपालिका जी चलता ती म्हाका दिसता मडगांव सारक्या खंय काजेकोणच्यानी बरें बाजारांत पसून हळशीक दीस पडटा पूण काणकोण दीस पडना आनी हें पळोवन कितलेशे हातूंतले भितर सुद्दां अवॉर्ड मेळ्ळो आसा ह्या नगरपालिकेक आनी खंय गार्बेज काडपाक आनी कितें आतां नवी फीश मार्केट जाता बऱ्या पैकी टॉयलेट जाता आतां हें आनीक आतां सायमाबाब मेला सारबाय तूं भिनाक म्हणला हे देसाय बायल ती भिवी न्ही कोणाक देसाय म्हणटा कोणाक भियत ना फाटल्यान कितें उलयत रावूं आनी डॅरिंग मनीस आनी एक्टीव मनीस त्या खातीर ताका हांव शुभेच्छिता आनी ताचें आरोग्य आयुश्य आनी ताची फॅमिलीक आनी तुमकां सगळ्यांक सहकारी नगरपालिकेक स्वच्छता करपा खातीर सहकार करचें म्हणून एक विनंती करता आनी तुमी सगळें हांगा एक आयले कडेन हे फंक्शनां आयले कडेन म्हाका 2 रुपये मेळ्ळे बद्दल तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. काणकोण नगरपालिका 2021 इलेक्शना नंतर नगराध्यक्ष पदाच्या वाटणी तत्वाचेर आमचो करार जाल्लो आनी ठरल्या करारानुसार पयलो आमचो नगराध्यक्ष जालो मारियो सायमन रिबेलो आनी तेज नंतर रमाकांत नायक गांवकर हेंच्यांनी दोगांनी ह्या काणकोण नगरपालिकेक बरें काम केल्लें आसा. तेजे नंतर आयज ठरल्या प्रमाणे आमची सारा शंभा नायक देसाय ही आयज हेंची बिनविरोध निवड जाल्ली आसा त्या बद्दल हांव तेंचें खूब खूब अभिनंदन करतां. तशेंच येणाऱ्या फुडल्या नगराध्यक्षाच्या वाटचालीक तुमकां हांव खूब खूब शुभेच्छाय दितां. सारा मॅडम एक एक अतिशय हुशार महिला आसा ती एक सुशिक्षीत बी आसा आनी मुद्दम सांगपाचें म्हळ्यार तिणें फाटल्या 3 वर्सां भितर आपल्या वडाक भरपूर कामांय केल्लीं आसा आनी तेजो कामाचो वावर पळयल्यार आनी तेजो तो सकारात्मक दृश्टीकोन पळयल्यार आज म्हाका खरेंच आज आमकां कावन्सिलरांक सगळ्यांक प्रोत्साहीत करता. आनी काम करता आसतना तेणी पयलें म्हळ्यार लायट उदक आनी रस्ते हेंचेर विचार केलो सात्यान हेंचेर विचार करून ही सगळीं कामां तिणी आपल्या वॉर्डांत केल्लीं आसा. तशेंच एक नगरसेविका म्हणून काम करता आसतना आपल्या वॉर्डांत जे हळले नळले लोक आसा तेंचे गरजाही पूर्ण केल्ले आसा काही लोकांक जॉबही दिल्ली आसा सगळ्यांक जॉब दिता दिवपाक येता अशें बी ना पूण येणाऱ्या काळांत जे तेंचे काही वेलविशर आसा तेंचे कडेच्यान जे अपेक्षा आसता जे चिंत्ता की आमकां ही जॉब मेळचे ती दितले अवश्य दितले ज्या पर्यंत जाता त्या पर्यंत ते प्रयत्न करतलेच. तशेंच हांव इतलें सांगपाक सोदतां मॅडमीक मॅडम की आयज तुमी तुमच्या वॉर्डा पुरतीच मर्यादीत ना सबंद काणकोणच्या 12 वॉर्डाचे विकास तुमच्या हाती आसा आज आनी करपाचो खरेंच गरज आसा की त्या 12 वॉर्डाची जे लोक आसा जे कावन्सिलर आसा ते विकासा खातीर परत परत आमच्या नगरपालिकेक खूब हें करता काम करपाचो प्रयत्न करता आनी तुमचो सहकार्य तांकां लाख मोलाचो आसा म्हणून हांव इतलेंच सांगता की तूं प्रत्येक ह्या मुलभूत सुविधाचेर विचार करता आसतना लायट उदक आनीक जे वेवसायीक लोक आसा जे रस्ते आसा ह्या मुलभूत सुविधाचेर तूं विचार करता आसतना तूं अवश्य त्या लोकांची हे सगळीं कामां करतलो करतली अशें म्हाका दिसता म्हणूनच तुका परत एकदां शुभेच्छा दिता आनी देव बरें करूं म्हणटा. सारा शंभा देसाई आज ते निवड जाल्या काणकोण न्यू चेअरपर्सन. आज आमी सगळे 7001 जाण ताका आमी निवड केल्या आनी ते आज त्या कुशीर बसल्या. आमी सगळे मेळून काम सुंदर करताय वडाचें काम बाकीचें सगळें काम आमी सुंदर जाता अरावंड मॅक्झिमम 20-30 लाखाचो इस्टिमेट करून वाडा आमचें काम केल्या 12 वाडांत.
पहिलंच बी चार पास आमचं सुंदर असला बरं असलो काम करपी आले त्याच्या आता पहिलं सायमान हो बरं असलो आणि आमक फुल सपोर्ट डॉक्टर रमेश तवडकर सर असलो कित्याक हेने आम खूप हेल्प करता केन्ना आमकां कितेंच करून गेल्ला पूण मालूम म्हणटा आमकां काम करता आज मनांत दिसता कसलो आवाज नसताना सुशेगाद त्या करून जालें पयलीं खूब त्रास जाताले कोणा एक उबार हाड रे ताका उबार हाड रे आसा जालें हे जाल्ला आनी तेजी आमची शंभर आमकां फूल हेल्प केलो म्हळ्यार बाबा तुमकां एक भिनाराय आमी आपल्यालो फूल सपोर्ट आहा म्हाका दिसता कित्याक केन्नाच चड असो आपल्या बायलेचेर तो खूब मोग करता दिसता कित्याक तेणें म्हाका सांगलें तेणी तुमी आमकां म्हाका सांगलें बाकता सांगलें तुमकां कशें भिनाकाय आमी तुमकां फुलां साडा तूं केन्ना भिनाक म्हणून परत तुमची कॉन्सुलर हाडप ना आपूण तुमकां सपोर्ट करता म्हणून सातू कॉन्सुलर आमी सांगलें सांगलें आमकां म्हणटकच आमी म्हाका खूश बरें मनाक खुशबर जा कित्याक आज तें चेरपर्सन जालें म्हणून आनी हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू सगळ्यांक नमस्कार पयली प्रथम हांव भारतीय जनता पक्ष काणकोण मंडळ अध्यक्ष आनी काणकोण भाजप परिवारा कडच्यान बाय शंभा सारा शंभा देसाय हांकां बिनविरोध काणकोणचे नगराध्यक्ष म्हूण निवड जाल्ले बद्दल शुभेच्छा दिता आनी उर्वरीत टर्म जो देड दोन वर्सांचो टर्म आसा तो बाय साराच्या हातीन काणकोणचो आमच्या भारतीय जनता पक्षाच्या सरकारा अंडर वा डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे काणकोणचे आमदार बाब रमेश तवडकर हांच्या नेतृत्वा सकयल बाय सारा काणकोणचो चौफेर विकास करतलो त्याच बरोबर बाराय वार्डाच्या बाराय नगरसेवकाक सगळ्यांक विश्वासांत घेवन आनी उरलेली जी आमची पायपलायनी जो काम आसा काणकोणच्या विकासाची ती सगळी बरे भाशेन पूर्ण करतली अशी अपेक्षा जाता आनी तुका उर्वरीत काळाक शुभेच्छा येता देव बरें करूं हांव पयलीं म्हळ्यार देवा मल्लिकार्जून देवा नमन करता तेजे आशिर्वादा शिवाय कांय जावंक शकना कित्याक आमचें जिवन म्हळ्यार मल्लिकार्जून देवा नांवाचें आनी तशेंच हांव पयलीं आमकां आमगे कॉन्सिलराक देव बरें करूं म्हणटा की तेमी हो सपोर्ट आमकां दिलो ते बरोबर रावले म्हण ते चेअरपर्सन जावपाक शकले तुमचो उपकार आसतलो तशेंच तेजे नंतर हांव आमगेले वार्डाचे प्रत्येक आमगे वोटराक हांव देव बरें करूं म्हणटा की तेमी जर वोट दिवन तेका निवडून दिल्लो आसलो जाल्यार ते मुन्सिपाल्टी पावनासले आनी ते मुन्सिपाल्टी पावलो जाल्यार आज चेअरपर्सन जावं पावनासले तुमगेलो उपकार हो म्हाका सदां आसतलो तशेंच आज ह्या हिंगा आसले हाजीर आसले आमगे पयलींचे नगराध्यक्ष फस्ट नगराध्यक्ष काणकोण मुन्सिपाल्टीचे राजेंद्र देसाय तशेंच आमचे खोतिगांवचे सरपंच आनंद बाब आनी उरले नगराध्यक्ष माजी नगराध्यक्ष नगरसेवक आनी कोण आसा ते सगळ्यांक हांव त्यो बरो करता म्हणटा तुमी हिंग येयली म्हण पूण तेजी पयली एक मागिल्ली एक बारीकशी एक खबर सांगता तुमकां 1997 राजेंद्र देसाय चाचान तेन्ना कॉन्सिलर आसतना म्हाका हिंग कामां लायिल्लो पूण राजकीय मतभेदा लागून 2002 म्हाका हिंगसान कामाचो काडलो आनी तेन्ना कामाचो काडपाक राजकीय वच नासलो तेतून हिंगचे कर्मचारी बी आसले संमत आसले आनी आमकां 13 जाणां कामाचो काडलो 13 जाणां काडलो तेतून एकटो मेलो आनी 11 जाणांक येयलो आनी हांव एकट्याकच म्हाका भायर दवरलो आनी म्हाजेर खुबसो दबाव वाडलो की तुवें वचून त्या राजकीय मनशाक आनी त्या कर्मचाऱ्याक पांय पडचे पूण ना हांव भागवलो आनी आज ह्या देवा नांवाचेर आनी तुमी सगळे आशिर्वादा मागे बायले नगराध्यक्ष कोण हांवें सिद्ध करून दाखयले की बारीक मनीस हो बारीक ना केन्नाय तरी चेंज जाता आनी हो परिवर्तन घडपाक हाडूं शकता तेजे बरोबर आनी एक सांगता तुमी म्हणटले एखादे तूं कामार रावलो तो बरो जालो म्हणून तरी बरें जालें तुजें तशें ना त्या टायमार जो पगार मेळटालो तो आमचे खातीर खूब मोलादीक आसलो त्या टायमार जेन्ना म्हाका कामाचो काडलो तेन्ना म्हागे बापायले दोळ्यांत दुखी येयल्ली ती हांव पुसोवपाक शकना तो आसलो जाल्यार पुसोवपाक शकतालो आज तो ह्या संवसारान ना म्हणटा ती हांव पुसोवपाक शकना म्हणटा तेजे टायमार म्हाका तेजी खूब याद येता तशेंच म्हणल्यार आनीक सांगपाचें म्हणल्यार आज सगळ्याच शंभा जाता अशें ना अशें करून कोणी राजकीय क्षेत्रांत कोणाल्या पोटार मारचें न्हू फाटीर तरी मारा पूण पोटार कोणाल्या मारनाका कित्याक सगळे शंभा जावन परत परिवर्तन घडपाक हाडूं शकना असले खुबशे लोक चिड्डोन वचोंक शकता तेन्ना कोणाचेर अन्याय करनायो अन्याय करनासतना फुडें वयचें आनी राजकीय मतभेद हे दवरचे न्हू चड दवरून मतभेद दवरले जाता पूण लोकांक त्रास करचे न्हू तशेंच आमी बी ह्या 12 वॉर्डाचो डॅवलॉपमेंट करतले ह्या 7 जाण कॉन्सिलरां घेवन आनी 7 जाणां कॉन्सिलराचे आयकोनूच आमी फुडली डिसिजन घेतले आनी डॅवलॉपमेंट करतले तशेंच आज तुमी हिंग सगळे जाण हाचेर रावली हिंग हें केलें सामको शुभेच्छा दिल्यो म्हणून सगळ्यांक तुमी देव बरें करूं हिंग उपस्थित आसल्या सगळ्यांक
येवकार आज तुमका अभिनंदन हे चॉप्टर आशीर्वाद दिवपा आयला हिंगा म्हण तुमकां सगळ्याक देव बरें करूं म्हणटा. फस्ट थँक्यू म्हणटा शंभा की तेणी म्हाका फोर्स केलो ह्या इलेक्शनाक रावपाक. हे हांव रावपाक म्हाका पॉलिटिक्स म्हाका आवडनासले आनी तेणी म्हाका दोन तीन म्हयने फोर्स करीत रावलो सतत की तूं राव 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 म्हणून हांवें तेगे आयकलना म्हण लास्ट टायमार म्हाका सगळ्यान प्रेशर घालून म्हाका हांवें तेका हय म्हणलें. म्हण तरी सुद्दां म्हाका दिसतालें हांव कित्याक निवडून येतलें, म्हाका कोण वळखता, देंवपाक मातशें वळखतालें सगळ्याक, म्हण पावळ्याक एक मनशाक सुद्दां वळखना, एक दोग तीन जाणां सोडला कोणाकूच वळखनासलें आनी म्हाका कित्याक वोट मारतलें अशें म्हागे मन समज आसलो. म्हण तरी सुद्दां म्हाका खुबशें मत पडलीं, खूब जाणांक म्हाजेर विश्वास दवरलो, म्हाजेर मात शंभाचेर विश्वास दवरलो आनी तेणी म्हाका आमकां निवडून हाडलो म्हूण सगळ्यांचे धन्यवाद करता. दुसरी म्हळ्यार म्हाजे वोटर, म्हाजे वार्ड नंबर वन जे म्हाजे बरोबर रावले. पयलीं दिसतालें कितें म्हाका, हांव म्हळ्यार मातशी एकल्या रावपाचे मनीस, मिक्सअप बेगीन जायना म्हण म्हाका म्हाका दिसता कितें हांव कशें करतलें निवडून येतलें, हांव कशें करतलें, हांव कशें करून भोंवतलें लोकां घरा कडेन, कशें वयतलें दिसतालें. म्हण रुपा बाबीन म्हाका खूब हॅल्प केलो, हांवें तुजे बरोबर ह्या सायडीन देंवपाक, ज्योतीन दोनी ज्योतीन म्हाका खूब वेळ म्हाजे बरोबर केन्ना सांगल्यार येताली, खंयच केन्नाच ना म्हणलां, तेंकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी आज पयलीं जेन्ना हांव चिंत्तालें की हांव कशें वयतलें, कशें करून मिक्सअप जातलें, कशें करून उलयतलें म्हण फस्ट एकदां गेलें जेन्ना हांव निवडून येयलें तेन्ना सगळ्याक पांय पडपाक गेलें, हांव आमी निवडून येयलें म्हूण सांगलें. तेजे नंतर जें म्हागे स्टार्ट जाल्लो, प्रत्येक दिसा केन्ना कँप जावूं, हॅल्थ कँप जावूं, कसलो प्रोग्राम जावूं, गॅट टुगेदर जावूं, टूर जावूं, प्रत्येक घरा हांव गेलें. आनी आज म्हाका दिसता म्हाका लास्ट टायम 369 मत पडली, आज ती आयज जर हांव उबी रावल्लें जाल्यार म्हाका 500 मत पडटा आसली हांव गॅरंटी सांगपाक शकता की सगळ्यांचे म्हागे जे म्हाका सगळीं जाण पॉझिटीव दिसतात, एक थोडीशी घर सोडलात, अशेंच तुमचो म्हाका मोग मेळ्ळो. आनी थर्ड हांव थँक्यू म्हणपाक शकता म्हागे सई कावन्सिलरां, हांव धरलां सात जाण सई कावन्सिलराचे. जेन्ना आमी निवडून येयलीं तेन्ना आमी स जाणां सात जाणांचो एक गट केलो, पांच जाण वेगळे उरले ते आमचे बरें एक जाले, सातय जाण आमी एक बरोबर रावन जेन्ना फस्ट आमी चॅरपर्सन सायमना केलो तेन्ना इलेक्शन जाल्लें, एखाद्या तेमी चान्स घेयलो आसतलो एखादें तें एकलो कोणी तरी चेंज जाल्यार जालो म्हण आमी तशें जालें ना. आनी हेजे फुडें साती जाण सात उरतली, सत्ते पे सत्ता म्हणटाय पळय तशें जाण उरतली. आनीक तशें म्हण रमा ऑपोजीट पळय तेंकां कळ्ळें की इलेक्शना रावन इलेक्शन करून कांय फरक पडची ना, आपल्या तितलीच मत पडटली ना, कमी सुद्दां जावपाक शकताय तेंची मतां म्हण ते रावल्यान म्हाज्या टायमार तशेंच जालें. आमी जो सात जाणांचो हें केल्लो देवा मुखार करार केल्लो तशी आमी त्या त्या टायमार देंवली आसाय आनीक हेजे फुडें बी तशें जातलें. आनीक पांच वर्सां नंतर सुद्दां आमी अशीच उरतली, एखाद्यान परत रावपाक शकताय, आमी परत निवडून बी येवपाक शकताय. म्हणजे सात जाणां गट जो आसा हो सात जाणांचो उरतलो हें तुमकां हांव हें दिता. आनी अशेंच तुमी म्हाका हॅल्प कराय, तुमचो सपोर्ट म्हाका जाय, साती सई कावन्सिलराचो जो सपोर्ट जाय, सई कावन्सिलराक घेवन हांव 12 वॉर्डाचे डेवलॉपमेंट हें करतलें. हें तुमकां हें दिता कित्याक पांच वेगळीं जालीं म्हण हांव मागीर हें करचें ना, तेंकां मुखार भितर घेवन डेवलॉपमेंट जें आसा तेंगे वाड्याचें, आमगे साती वाडाचें, सगळीं वाडाची कामां जीं आसा तीं हांव प्रयत्न करपाक ट्राय करतलें. आनी जे जे आमगे प्रोजेक्ट आसा ते पेंडींग उरले आसा ते मुखार व्हरून तेजे सक्सेस करपाक सोद हें करतलें, प्रयत्न करतलें. आनी सगळ्यांक म्हाजे पिकरावडकाराक जेणे म्हाका खूब सपोर्ट करया, केन्ना कितें आपल्या प्रचारां सुद्दां येतालीं म्हागे वार्डाच्या लोकांक, केन्ना कितें सांगलें तेमी ना म्हणलां तेंकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. अशेंच तुमचो सपोर्ट जाय, आशिर्वाद जाय. आनीक फाटली मुखारली जी 2 वर्सां उरलाय ती तुमी म्हाका सपोर्टा शिवाय, तुमच्या सपोर्टा शिवाय म्हाजें कांय जावचें ना, तुमचो सपोर्ट जाय आनी तुमचो सपोर्ट मेळटलो अशें आसूं करता. आनी देव बरें करूं म्हणटा. आनी एक सांगपाक उरलें की आमकां जो आमदार मेळा रमेश तवडकर सर, ते आमकां खूब हॅल्प करता. आनी जी कितें आमचे डेवलॉपमेंट काम जाली आसा ती तेंच्याच हेजे मुळे जाली आसा, तेमीच आमकां बेगबेगीची फायल जी आसा ती पेंडींग आसा ती पास करून हाडपाक ट्राय केली आसा. हांवें
प्रत्येक वाडा सगळ्याची काम केल्या. माझ्याच वाडा आमच्या 36 लाखाची काम झाले असा आणि 11-21 लाखाची काम जी आहे ती टेंडरिंग असा आहे. आणि हे जे काम असा ते सदांच हे जे असा ते आमचे MLA आणि स्पीकर सर रमेश तोडकर हेजेने झाले असा. आणि मुखार बी आम्ही 7 जण त्याच बरोबरच असतली आणि अशीच आम्ही गटुला आमचे जे डेव्हलपमेंट असा ते बरं जातले. आणि सरांक चिंतपा जायना की आम्ही वेगळे झाल्याची. आम्ही तुमच्या बरोबर असाय, BJP बरोबर असाय आणि सर काणकोणचे आमदार रमेश तोडकर बरोबर असाय. मुखारले मुखार पळया म्हणजे आता या 5 वर्षात जे किती असा आम्ही सर आले MLA च्या बरोबर असतली. थँक्यू.